गुडी पारोडेच्या एका अनवळखी मनशान रस्त्याचे लुकसाण केले. थळाव्यांनी पारोडा पंचायत आनी हेर संबंधितांकडेन कागाळी दाखल केल्यात, पूण ह्या प्रकरणात अजून मेरेन कोणेच दखल घेवंक ना. हो रस्तो बंद जाल्यार लोकांक आपतकालीन वेळार भयंकर आडमेळी येवपाचो हुस्को थळाव्यांनी उक्तायलो. सरकाराकूच लोकांचे पडिल्ले ना, थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसा ते तळेवाडो गुडी पाळोरा आसात आनी हांगा एक कितलीशीं वर्सां जालीं रोड आसलो, पूण कांय डिस्प्युटा खातीर आज हो रोड जो पंचायतीन केल्लो, पारोडा पंचायतीन, जो 15-20 वर्सां पयलीं, तो आज खंय तरी कोण तरी हांगा खणून उडयले कडेन आसा. आनी हेजे खातीर स्थानीक लोकांनी कंप्लेन फायल पुलीस स्टेशनार केले कडेन आसात, मामलेदाराक दिले कडेन आसा, कलेक्टराक दिले कडेन आसा आनी पंचायतीक दिले कडेन आसा. आतां लोक म्हणटा त्या प्रमाणे हांगा खंयची ऑथॉरिटी आजुनूय कंप्लेन करून पावल ना. आनी ह्या लोकांक पळय आतां इतले त्रास जाले कडेन आसात, कोणाक गाडी हाडूंक मेळना, कोणाक एक बायक सुद्दां सारकी व्हरपाक मेळना. आनी हांगा जर कोणाक कितें जालें जाल्यार हांगा एम्बुलन्स सुद्दां येवपा ना म्हूण तेंचें म्हणणें आसा. आनी खरेंच हांगा जर पळयलें जाल्यार एक बायका शिवाय एम्बुलन्स सुद्दां येना. आनी ते सायडीच्यान कितलींशीं घरां आसात, ह्या लोकांली कितलींशीं शेतां आसा, ह्या शेतां सुद्दां लोकांक वचपाक मेळना. फाल्यां जोत ह्या ट्रॅक्टर घेवन वयतलो जाल्यार सुद्दां ह्या लोकांक हांगच्यान व्हरपाक मेळना. म्हणटकीर हांगा कोण तरी हांगा हें आडायता. जर तेंची डॉक्युमेंट जर सारके आसा जाल्यार तेणी सगळे ऑथॉरिटी फुड्यान दाखोवचें. रोड कितली पयलीं सर्वे करपा जाय, कितली लोकांक जाय, कितली लोकांक नाकतो. हो रोड जाल्यार सामकें बरें, सगळें बरें. कोणायलो इंटरव्यू केल्यार तुका सांगतलें सगळें बरें. कित्याक ही घरां आसाय, तेमी बाबड्यांनी कश्ट करून जागो घेवन घर बांदलां, तेंकां बी त्रास. आमकां शेतां आमकां चारू सायडी हे कोण केलें तेंगे कांय ना, हांगा कांय ना. अशोक गांवकर आनी संजय म्हणटा तेंगे हांगा कांय ना. ही मुसळी 100 वर्ती जावन आमगे प्रॉपर्टी आहा, मीन्स आमगे फिल्ड आहा, शेत. आमकां शेतां वचपाक मेळना, मिशीन व्हरपाक मेळना, मिशीन दिवपाक मेळना. हांगा आहा थंय आहा थंय आहा ती सायडी वयर दाखयता. हे सगळे त्रास. आतां तेंगे ही दादागिरी कितली पाटी जाली म्हण हांव सांगता. एक पाटी गेल्यार आड घायलो चिऱ्यांचो व्हडलो, पुलीस येयले, कितें तरी करून ते मागीर पुलीस येयले, आमी केले तेमी गेले, पुलिसान काडलो. आनी एक वर्सान पोल घातले रोडार, एक पोल काडलो घातलो, आमी काडलो, परत घातलो, मागीर कंप्लेन जाली, पुलीस येयले, तो पोल काडलो. आतां हे वर्सा पळय ही नाटकां सूय खळ्ळो, हें खळ्ळो, हें कितें. हो रोड आसलो पयलींच्यान आसा हो रोड, सगळ्यांक खबर आहा, गोंयचे लोक केले तांकां सुद्दां खबर आहा पयलींच्यान. फक्त हेजेर डांबोर घातलेलो परतो, डांबरा रोड पयलीं सान आहा, केले तेन्ना डांबरा रोड. आतां कितें त्रास जाता तुमकां येवपाक वचपाक, गाडयेन येवपाक वचपाक, शेतां वचपाक. आनी हे घरां लोकांक कोणाक कितें करतले हे पळय न्हू, त्रास म्हळ्यार पळय दिसता न्हू. फक्त चलोन येवपा वाट आहा. तुमी कितें मागता आतां हेजेर? हो रोड आसलो तसो जावचो, आनी खंयसान जावपा तो थिंग आडिल्लो आहा, थंयसान कंप्लीट जावचो. कितली एरिया वचपा जाय थंयसान लांबची लांब. आनी हे सगळीं लोकां जाय. चडसो लोक सांगतलो तुका हो रोड जायो काय नाकतो, चडसो लोक जाय म्हणटलो. ही उलयता एक्स सरपंच एक्स झडपी. हो रस्तो पंचायतीन डांबोर घायल्लो आनी ही प्रॉपर्टी आहा ती गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. हे आतां हिंगा घरां आहाय, ते वदां शेतां वचपा वाट, गोरवां वचपाची आनी कितें शेतां वचपाचें बीन हें तशेंच आहा. लोकांक वचपाक त्रास कोताय आनी हे 2 जाण 3 जाण येताय आनी दादागिरी कोताय. आनी हो डांबोर घायलो रस्तो फोडप, शेवाड्यान पोकलीन हाडून फोडप म्हळ्यार ही क्रिमिनल केस. हेंकां ताबडतोब तेणी अरेस्ट करपा जाय. आज चोय थिंग आतां कोण बरो ना जाल्यार एम्बुलन्स येवपा जाय, एम्बुलन्स येवपा ना, कांय ना. आनी लोकांक इतले त्रास जाले. आनी आज ते चोय कितको आहाय ते थोडे म्हण तूं खंय कामाक गेले आसतले, पूण इतले तेंगे गाडी हिंगा येयनाय, तशें ते सुद्दां आहाय. फाल्यां इस्कॉल कॉमेस जातले, तेंकांय त्रास. ही कारवाय ऑथॉरिटीज आज पुलिस कंप्लेन केलें, पुलीस येयलो नाय. पंचायती कंप्लेन केलें, पंचायत येयलो ना. एंट्री रिटर्न कंप्लेन आहा. आनी एश कोन्न तो ऑथॉरिटीज आहाय त्यो तूं एक्शन घेयनाय, लोकांक कितें करपाचें. गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी ती ही डॅमेज, गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी आनी डांबोरूय गव्हर्मेंटाचोय, ही तेंच्यांनी. आनी एश कोन्न जर तूं ही गव्हर्मेंटा प्रॉपर्टी तेणी डॅमेज केली आनी प्रायवेट प्रॉपर्टी डांबोर घायलो आहा, कितलीशी प्रॉपर्टी आहा गव्हर्मेंटा नांवार देखून ना. आनी ती प्रॉपर्टी जर तूं हाल जर तूं दुसरे ओनरांनी आपल्यागे जर तूं रस्ते होडले, एक्शन जावपा ना. हें चलना, लोकां प्रॉब्लम.
गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.